बोमुगच्या इश्टनो तुमकां नमस्कार. 65 65th या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगासो स्वागत. आमी आदल्या क्लासींत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 25व्या अध्यायाचेर शिकल्या. सुमार पयल्या वळींतावन 34 वळी म्हणसर आमी शिकल्या. थंयसर शिकलेल्यो थोड्यो संगती तुमच्या उगडासाक हाडचें जाल्यार केतुरातावन अब्रामाक जल्मल्ल्या भुरग्यां विशीं आमी समजल्या. केतुरा अब्रामाची एक बायल. त्या उपरांत अब्रामाचें मरण आनी ताका खंय निकेपिलो तें आमी पळयलें. त्या उपरांत हागरातावन अब्राहमाक जल्मल्ल्या इश्माएलीची वंशावळ म्हळ्यार ताची भुरगीं प्रत्येक जावन 12 पूत आनी 2 धुवो ह्या विशीं आमी थोडी समजुणी जोडली. त्या उपरांत इसाकाक जवळीं भुरगीं जातात. पयलें ताची बायल रेबेक्का वांसडी आसली. इसाकान देवा लागीं मागलें, देवान मागणें आयकलें आनी उपरांत तांकां 2 भुरग्यांचें देणें मेळ्ळें, एसाव आनी जाकोब. आनी उपरांत आमी आख्रेक पळयलें की एसाव मलगडो पूत जावन त्या पुताक आसचे हक्क तो विकता, नेगारता कोणाक? जाकोबाक. इतल्यो संगती आमी समजून घेतल्या. आतां तुमचो बायबल तुमी उक्तो करा. कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 37. थंयसर मुळांत फूट नोट म्हळ्यार त्या पेजीच्या आख्रेक थंयसर थोडो विवर दिला. आमी तो आदल्या क्लासींत वाचूंक ना. आज आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. पळया, 25व्या अध्यायाच्या 25व्या वळींत अशें सांगलां, पयलें जल्मल्लो म्हळ्यार एसाव तांबडोसो दिसतालो. सो तांबडोसो म्हळ्यार अर्थ कितें म्हूण हांगासर आमकां बायबलान दिलां. हेब्रेव भाशेंत आदमोनी, तांबडोसो म्हळ्यार आदमोनी. हांगा एसावाच्या आनी एक नांवाचो एदोम हाचो उल्लेख केला. सो ताका 2 नांवां आसात, एक एसाव आनी एक एदोम. तें आमकां 30व्या अध्यायांत आयकूंक मेळटा. एसावाच्या वंशजांनी वस्ती केल्ल्या देशाचें नांव एदोम. लोवेसो दोगलो अर्थ कितें? हेब्रेव भाशेंत सेआर म्हळ्यार केसांचो म्हूण अर्थ. सेईर एदोमाचें आनी एक नांव. म्हळ्यार हांगासर शब्दांचो खेळ आसा, प्ले ऑफ वर्ड्स, आनी तें कशें ताच्या कॅरेक्टराक, व्यक्तित्वाक सरी जाता म्हणून हांगासर आमकां सांगलां. मुखार 25-26 कितें बरयलां थंयसर? ताचो भाव जल्मलो म्हळ्यार जाकोब जल्मलो आनी ताणें एसावाच्या पांयांची कोटू हातांत धरिल्ली. त्या विशयी तांकां बरयलां. पळया, जाकोबान आपल्या भावाची कोटू, कोटेक हेब्रेव भाशेंत आकेब म्हणटात, कोट धरली. देखून ताका या आकोब म्हणलें नांव हांगा दिलां. कोटू म्हळ्यार आकेब. सो ताका नांव ताणें कोट धरल्यान या आकोब म्हणलें नांव दिलां. जाकोबाचें नांव फसयणार म्हणल्या अर्थांनी वापरलां. कित्याक एका रितीन ताणें फसोवन आपणाच्या भावातावन मलगड्या पुताचें हक्क घेतलें. कालच्या दिसा आमी पळयलां, म्हळ्यार आदल्या क्लासींत. हेब्रेव भाशेंत तें वाचलें आमी. पूण ह्या शब्दांक आनी जाकोबाच्या नांवाक खरो संबंद ना. तें या आकोब एल, देव राखो
हाचे मोठवें रूप म्हणून अभिप्राय आसा. ताच्या शब्दा प्रमाणे कोट म्हणलें अर्थ आसा, तशेंच फसयनार म्हणून अर्थ आसा. पूण हांगा आमकां सांगलां की त्या शब्दांक आनी जाकोबाच्या नांवाक अर्थ ना म्हूण. आसूं दी. अकरेक 25:30 कितें आसा थंयसर. एसावान जाकोबाक सांगलें, म्हाका बरी भूक लागल्या, तें तांबडें दिसता पळय, तांतलें म्हाका इल्लें खावंक दी म्हूण. कालें तें तांबडें. हांगासर सांगलां एदोम. हेब्रेव भाशेंत आदोम म्हळ्यार तांबडो म्हूण अर्थ. जाकोबान केल्ले कडयेचो तांबडो रंग आनी ताचें नांव हांचे मदलो शब्दांकेळ हांगा दाखयला. तितलेंच. आतां आमी मुखलो अध्याय वाचूंक आनी समजूंक प्रयत्न करया. आनी तो जावन आसा उत्पत्ती पुस्तकाचो 20 अध्याय. हांगासर आमकां कितें वाचूंक मेळटा गे म्हळ्यार इजाकाच्या बायलेच्या जिवाक एक संचिकार आसा. द थ्रेट टू द ब्राईड ऑफ आयझक, दॅट इज रेबेक्का. फर्स्ट तावन 14 वळी म्हण आसर. कितें जाता तें आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. अब्राहमाच्या काळार पडिल्लो दुकोळ न्हय आसता आनी एक दुकोळ त्या देशांत पडलो. दुकोळ म्हळ्यार बरगळ, फॅमीन. इजाक गेरारांतल्या फिलिस्तियांच्या राया अभिमालेकासरशी गेलो. सर्वेस्पोर इजाकाक दिश्टीक पडून म्हणूंक लागलो, तूं इजिप्ताक वचनाका, हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत राव. ह्या देशांत तूं पोरको कसो वस्ती कर, हांव तुजे सोबे आसतलो आनी तुजेर आशिर्वाद घालतलो. तुका आनी तुजे संततीक हो सगळो देश हांव दितलो. तुज्या बापायक दिल्ली बासवणी हांव तीर सांबाळतलो. मोळबाच्या नेकेत्रां परी तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी हो देश हांव तांकां दितलो. तुजे आनी तुजे संतती बुदेशी सर्व परजांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. कित्याक अब्राहम म्हाका विधेय जावन चल्लो आनी सर्व म्हज्यो आज्ञा, म्हजे उपादेश, म्हजे नियम आनी म्हजे कायदे ताणें पाळ्ळे. आतां इतल्या विशयींचेर आमी थोडी समजुनी आपणावंक प्रयत्न करया. आतां मुखार वाचल्यार मात्र कळटा म्हूण दिसता. या आनी इल्लें वाचया आमी. अशें इजाकान गेरारांत वस्ती केली. थंयच्या मनशांनी ताचे बायले विशीं विचारलें तेन्ना ती म्हजी भयण म्हूण ताणें सांगलें. रेबेक्का भोव सोबीत आसली आनी ती आपली बायल म्हूण सांगल्यार आपणाक थंयचे मनीस जिवेशी मारतीत म्हूण तो भियेलो. कोण? इजाक. थंय साबार दीस रावल्या उपरांत एक दीस फिलिस्तियांच्या रायान अभिमलेकान जनेलांतल्यान भायर दिश्ट घाली आनी इजाक रेबेक्काक पोशेता तें पळयलें. अभिमलेकान इजाकाक आपोवंक धाडलो आनी म्हळें, हां, ती तुजी बायल, ती म्हजी भयण म्हूण तुवें कित्याक सांगलें? इजाकान जाप दिली, तिका लागून म्हजो जीव हांव होगडायन म्हणून हांवें चिंतलें. अभिमलेकान विचारलें, आमकां अशें कित्याक केलें? म्हज्या मनशा पैकी कोणायकी तुजे बायले सोबे न्हिदोंक सलीस आसलें. अशें आमच्या अपराधाक तूं जबाबदार जातोय. देखून अभिमलेकान आपल्या सर्व लोकांक सत्राय दिली, जो कोण ह्या मनशाक वा ताचे बायलेक वायट करता ताका मरणाची शिक्षा मेळटली. आतां हांगसर ताच्या बायले रेबेक्काक जिवाचो संचिकार आसा. त्या सांगता ताकाय.
अशेंच आदले फावटी अब्रामाक आनी ताच्या बायले सारायकी घडलेलें कोणाच्या हातांत? इजिप्ताच्या फारावो रायाच्या हातांत. आता गांवांत दुकोळ पडल्या. ह्या संदर्भार इजाक इजिप्ताक वचूंक चिंता. त्या संदर्भार देव ताका दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा तुवें इजिप्ताक वेचें सारकें न्हय. पयले फावटी इजाकाक देवाचें दर्शन लाभचें हें एक घडीत जावन आसा. सो इजिप्ताक वेचे बदलाक गेरारांतच रावोंक देव ताका आदेश दिता. आतां देव ताचे लागीं उलोवन कितें बसयता? 3 संगती तो ताका बसयता. 3-fold covenant promises जे कितें देवान अब्रामाक बसवणी केल्ली तीच बसवणी हांगसर तो परत्यान इजाकाके बसयता. खंयची म्हळ्यार लँड, अ नेशन, भुमी वा एक देश. दुसऱ्यान संतत, डिसेंडंट्स आनी उपरांत वर्ल्ड वायड ब्लेसिंग. ताचे मुखांतर सगळ्या संवसाराक सार्वत्रीक बेसांव. 3 संगती हांगसर बसयलेलें आमी पळयता. पूण एक कंडिशन आसा. जर ही बेसांवां इजाकाक फावो जायची जाल्यार ताणें कितें करूंक आसा? हांगा पळया 5वी ओळ. अब्राहाम म्हाका विधेय जावन चल्लो आनी सर्व म्हज्यो आज्ञा, म्हजे उपादेश, म्हजे नियम आनी म्हजे कायदे ताणें पाळले. कितें सक्कड पाळले? म्हज्यो आज्ञा, म्हजे उपादेश, म्हजे नियम आनी म्हजे कायदे. कमांडमेंट्स, स्टॅट्यूट्स अँड लॉज. आता खंयचे सक्कड उपादेश, कायदे, नियमा, आज्ञा अब्रामान पाळले? एक खंयची म्हळ्यार देवान अब्रामा लागीं सल्लो करतना सांगलें की सगळ्या दादल्या भुरग्यांची सुन्नत करूंक जाय. खंयच्या दिसा? 8व्या दिसा. सो तें ताणें प्रामाणीकपणान पाळलां. मात्र न्ही, जे कितें देवान नोये लागीं सल्लो केल्लो आनी त्या मुखांतर कितें ताणें नियमां दिल्लीं, आज्ञा दिल्ली तें अब्रामान पाळलां आनी आतां इजाक आनी ताच्या संततींनी पाळूंक आसा. खंयचें पुरा तें? प्रोहिबिशन एगेन्स्ट ब्लॅस्फेमी, थेफ्ट, आयडोलेट्री, सेक्शुअल इमोरॅलिटी, the eating of raw flesh and drinking blood, the statute of the death penalty in case of homicide and the command to establish courts of justice. नोये लागीं देवान सल्लो केल्ल्या वेळार थोडी आज्ञा दिल्ली. प्रत्येक जावन सोरी करूंक ना, मुर्ती पुजा करूंक ना, लग्ना संबंदाचें पवित्रपण सांबाळूंक आसा, प्रद्वारा दारूंक ना, लागशिल्ल्या संबंधामध्ये लैंगिक संपर्क ना, रगत आसचें मांस खावंक ना, रगत पिवंक ना. मात्र न्ही, तांणी सामाजीक न्याय स्थापन करचे खातीर कोर्ट आसा करीचे आसलें. न्याय सगळ्यांक मेळचे बरी ताणें पळयचें आसलें. सो हें देवान पयलें नोये लागीं केल्ल्या सल्ल्यांत दिल्लीं आज्ञा आनी नियमां ती अब्रामान प्रामाणीकपणान पाळल्यांत आनी आतां इजाकानी पाळूंक जाय म्हणून देव ताका हांगासर सांगता. तें पयलींच्या वांट्यांत आसा, फस्ट तावन 5व्या वळी पर्यंत. आतां मुखार जें कितें आमी वाचलें 6 to 11 थंयसर ताच्या बायलेच्या जिवाक आसो संचिकार. आतां पळया, हांवें पयलें तुमकां सांगलां बायलेक अपहरण करच्या एका घडितांत 5 संगती आसात म्हणून. त्योच संगती हांगसरी आसात. दुकोळ पडटा ते आनी एका गांवाक वेतात. थंयसर वेताना त्या रायाची दिश्ट ताच्या बायलेचेर पडटा. तो मनीस
सूख मागता फोटी मारता आनी देव थंयसर मोदें घुसता आनी आखरेक तांकां सुटका मेळटा. पूण हांगासर एक गडीत पळयलें जाल्यार हांगासर देव डिरेक्ट जावन इनवॉल्व जायना. हाच्या पयलींच्या गडितान आमी पळयता देव डिरेक्ट जावन थंयसर मेतेर जाता आनी जे कोणें आब्रामाच्या बायलेक ताच्या स्वाधीन घेतलेलें तांकां तो बेश्टायता आनी ताची सूख दाखोवन दिता आनी तेन्ना तो सारायक सुटका दिता. पूण हांगासर तशें घडोवंक ना. पूण उरल्यो सर्व संगती हांगासर आमकां पळोवंक मेळटात. आतां कितें जालें? आठवी ओळ पळया. आठवी ओळ. थंय साबार दीस रावल्या उपरांत एक दीस फिलिस्तियांच्या रायान अबिमलेकान जनेलांतल्यान भायर दिश्ट घाली आनी इसाक रेबेक्काक पोशेता तें पळयलें म्हूण. आतां इंग्लिशान हिब्रू भाशेंत रेबेक्काक पोशेता तें पळयलें म्हणल्याक हिब्रू भाशेंत लाफींग म्हूण आसा. लाफींग म्हळ्यार हसतालो म्हूण अर्थ न्ही. पोशेवचें म्हळ्यार एक लैंगीक करणेचो वांटो. आतां हिब्रू भाशेंत लाफींग म्हूण आसा. लाफींग म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार सेक्शुअल फोर प्ले, लैंगीक करणी, कामुकी करणी म्हणून अर्थ आसा. आतां होचो शब्द हाचे पयलीं वापरलेलो आसा. कितें तें? इश्माएल इसाकाक पळोवन हसतालो म्हणून. आनी हांवें तुमकां थंयसर सांगलें हसतालो म्हळ्यार थंयसर लैंगीक करणेचो एक अर्थ आसा. म्हळ्यार थंयसर इसाकाचेर इश्माएल अत्याचार करूंक पळयतालो म्हणून. तोच शब्द हांगासर हिब्रू भाशेंत वापरला. कोंकणींत आमकां तो शब्द मेळना जाल्यार हिब्रू भाशेंत थंयसर तसलो शब्द वापरला. आतां इसाक आनी रेबेक्का मदें असलीय करणी चलतना, लैंगीक करणी चलतना कितें जाता की म्हळ्यार अबिमलेक पळयता. सो अबिमलेक पळयता आसतना ताका कळटा की हो रेबेक्का इसाकाची भयण न्ही, बदलाक ताची बायल म्हणून. तितलेंच. आतां हो कोण अबिमलेक? अबिमलेक म्हळ्यार कितें अर्थ? किंग्स फादर, रायाचो बापूय वा फादर ऑफ द किंग, रायाचो बापूय तेंचो अर्थ जाता. आतां हाच्या पयलें आमी प्रत्येक जावन 20 आनी 20 आनी 1 ह्या अध्यायेंत अब्रामाकी अबिमलेक मेळिल्लो आमी पळयला. सुमार 40 वर्सां जाल्यांत तें घडीत घडोवन. आतां थंयसर अबिमलेकान सारायक आपणाची पोतीन करून घेतले, कॉन्क्युबीन म्हणटात. आतां त्या अबिमलेक रायाचो पूत हांगा इसाकाक मेळटा. म्हळ्यार अबिमलेक म्हणजे एका व्यक्तीचें निर्दिश्ट नांव न्ही, बदलाक त्या कोण ते राज्य चलयतालो ताका आसलें नांव. त्या देखून सगळ्यांकी अबिमलेक म्हणलेंच नांव आसा. म्हणटच तो एकच मनीस न्ही, बदलाक जो कोण त्या कदेलार बसता, जो कोण थंयसर राजवटकी चलयता ताका मेळचें नांव आसलें. त्या देखून हांगाय अबिमलेकच म्हणलें नांव वापरलां. ओके. आतां हांगासर इसाकान एक फोट मारल्या. कितें म्हळ्यार थंयसर अब्रामान फोट मारलेले बरीच. हांगासर ताणें म्हळां की ती म्हजी बायल न्ही, बदलाक ती म्हजी भयण म्हूण.
कित्या खातीर ताका जिवेशी मारतीत म्हूण ताका बें आसलें. कोणाक लागून? ताच्या बायलेच्या सोबायेक लागून. असलीच फोटो अब्रामान इजिप्ताच्या फारोव रायाकी मारलेली, मात्र न्ही फिलिस्तियाच्या रायाकी ताणें फोट मारलेली आसा. आता अबिमेलेक म्हणटा, तुवें फोट मारली देखून आमी सकड पातकांत पडच्यार आसल्या. कसल्या पातकांत? तिका आमची कर्ण घेवच्यार आसल्या. जर तुवें बायलच म्हणलेलें जाल्यार आमी कांय करूंक नातल्या. तुज्या फोटी वरवीं आमी कश्टांत पडच्यार आसल्या म्हणून अबिमेलेक इजाकाक सांगता. आता उपरांत कितें जालें पळया. अबिमेलेकान आपल्या सगळ्या लोकांक सत्राय दिली आनी म्हळें, जो कोण ह्या मनशाक आनी ताचे बायलेक वायट करता ताका मरणाची शिक्षा फावो म्हूण तांकां तो सोडटा. आतां आदल्या गडितांत आमी पळयलें जाल्यार अबिमेलेक राय साराक सुडका दितना जायतें दंदिरवें दिता. पूण हांगासर तो तशें दिना. कित्याक दिना? कित्याक म्हळ्यार ताणें रेबेक्काचेर दिश्ट घाल्ली मात्र, रेबेक्काक पळयल्लें मात्र. पयलेंच्या ताच्या बापाय अबिमेलेका बरी हांगासर ताच्या पुतान रेबेक्काक आपणाचे बायल करून घेवना. त्या देखून ताका कसलेंच दंदिरवें दिवचें म्हणलें जबाबदारी ताका ना. त्या देखून ताणें कांय ताका दिवंक ना. ओके, मुखार 12 to 14 इतलें समजलें म्हण हांव समजलें म्हूण चिंता. न्ही पयलींच्या वांट्यान आमी कितें पळयलें? देवान इजाकाक दिवचें दर्शन. त्या दर्शनांत इजिप्ताक वचनाका, गेरारंतच राव म्हणटा. त्या उपरांत तो ताका बसवणी दिता, जागो, संतत आनी बेसांव. ही जोडी जे जाल्यार जे कितें ताचो बापूय पाळनासलो ती आज्ञा, ते उपादेश, ते कायदे ताणें पाळूंक आसा. पयलो वांटो. दुसऱ्या वांट्यांत अबिमेलेक आनी इजाका मदें जावचें संभाशण. इजाकान रेबेक्का भशेन फोट मारलेली. अबिमेलेक म्हणटा, तूं कित्याक फोट मारली? तुवें कित्याक तिका तुजी भयण म्हणली? आनी हाचे वरवीं आमी पातकांत पडत्या वाचल्या म्हणटा. आनी इजाक ताका कारण दिता आनी उपरांत तांकां तो वचोंक सोडटा. इतलेंच जायत मुखार. इजाकान त्या प्रदेशांत बी वंपलें आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें. कित्याक? सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचें दंदिरवें दीस वेता वेता सडत आयलें आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. ताचे कडेन बकरे, गोरवां आनी सबार साकोर आसले. हें पळोवन फिलिस्तियांक मोसोर जालो. ताचो बापूय अब्राहम जिवंत आसतना ताच्या सेवकांनी कोंडलेल्यो बांयो फिलिस्तियांनी माती भरून बंद केल्ल्यो. अबिमेलेकान इजाकाक सांगलें, आमचे तावन पयस वच. कित्याक तूं आमच्याकी चड बलिश्ट जालाय. देखून इजाक गेलो आनी गेराराच्या फालक्यांत ताणें तंबू मारलो आनी थंय वस्ती केली. ज्यो बांयो अब्राहम जिवंत आसतना ताच्या सेवकांनी कोंडलेल्यो आनी ताच्या मरणा उपरांत फिलिस्तियांनी भरुल्ल्यो त्यो इजाकान उक्त्यो केल्यो. आपल्या बापायन दिल्लींच नांवां इजाकान त्या बायांक दिलीं. आतां हांगा कितें जालें म्हळ्यार देवान इजाकाक ताणें दाखयल्ल्या विधेयपणा खातीर ताका आशिर्वाद दिलो. कसलो आशिर्वाद दिलो? ताणें बी वंपलें आनी त्या बियांक फळ जावन 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें. मात्र न्ही ताचें दंदिरवें दीस वेता वेता चड जालें. ताचे कडेन बकरे, गोरवां, सबार साकोर आसले. हें पळोवन फिलिस्तियांक आतां मोसोर जालो. आतां एक विशय आमी समजोचें म्हाका भोव नडबडी न्हू.
ताचो बापूय अब्राहामूच ग्रेस्त जावन आसलो न्ही. आतां ताची आस्त जर इजाकाकच आयिल्ली जाल्यार इजाकाक हांगासर काम करची गरज नातली. पूण उडासतोरा अब्राहम ग्रेस्त आसलो वय, पूण ताची जायती ग्रेस्तकाय कितें जालें, ताच्या भुरग्यां मदीं ताणें वांटून घेवचें आसलें. कालच्या दिसा आदल्या क्लासीन आमी पळयलां अब्राहमाक ओट्टू 8 जण पूत आसले. सो त्या 7 जाणांक ताणें वांटून दिवन तांकां विंगड केल्लें, प्रत्येक जावन इजाकातां. म्हणटच आतां इजाकान स्वंत घडोवन ताची ग्रेस्तकाय वाडयचें आसलें. ओके. आतां हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार उदका खातीर झगडें जावचें पळयता आमी. डिस्प्यूट्स ओवर वॉटर रायट्स इन गेरेर आनी बेएरशेबा, उपरांत बेएरशेबा विशयंत आसा. सो हांगासर कितें जाता गे म्हळ्यार ताणें 3 नव्यो बांयो खणल्यो. देवान ताका दिश्टीक पडचे पयलें आनी उपरांतली 4थी बांय ताणें बेएरशेबांत खणली. बेएरशेबांत ताणें खणली. आतां हांव तें उरलेलो वांटो वाचतां, ताचे उपरांत विवर दितां, तेन्ना तें सारकें जाता. वर्स 19, 19वी वळ पळया. इसाकाच्या सेवकांनी फालक्यांत एक बांय खणली आनी तांकां झरीचें उदक मेळ्ळें. गेराराचे गोवळी इसाकाच्या गोवळ्या लागीं झगड्याक रावले. तांणी म्हळें हें उदक आमचें, देखून इसाकान ते बांयक एसेक म्हूण नांव दिलें, कित्याक थंय तांणी ताचे कडेन झगडें केल्लें. इसाकाच्या सेवकांनी आनी एक बांय खणली आनी ते बांय विशीं झगडें जालें, देखून तिका सिट्ना म्हूण नांव दिलें. थंय तावन तो मुखार गेलो आनी एक बांय ताणें खणली. ह्या बांय विशीं कांय झगडें नातलें, देखून तिका रेहोबोत म्हूण नांव दिलें. ताणें म्हळें सर्वेस्परान आतां आमकां विस्तार सुवात दिल्या आनी ह्या देशांत आमी सुफळ जातले. आतां बांय खणची म्हळ्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो ओनरशीप, त्या जाग्याचें आपणाक अधिकार आसा म्हूण दाखोवचो अर्थ जाता. आतां ह्या बांयांक कितें म्हळांगे म्हळ्यार हिब्रू भाशेंत लिव्हींग वॉटर्स, जिवीत दिवचें उदक, तें हांगासर म्हणलां पळया तांकां झरीचें उदक मेळ्ळें म्हूण. इंग्लिशांत स्प्रिंग वॉटर्स. उदक कितलें गरजेचें म्हूण आमकां कळीत आसा. नागरिकता सिविलायझेशन केदाळाय न्हंयच्या देगेनी उपजली, कित्याक उदक कृशेक वांचोवंक मनशांक गरजेचें, त्या देखून थंय उदक गरजेचें. आनी हांगाय आमकां दिसून येता की उदकाक लागून थंयसर गालवटो जावचें. नव्या तेस्तामेंतांत प्रत्येक जावन जेजू समारियाच्या त्या स्त्रियेक बांयच्या काट्यार मेळिल्ल्या वेळार तो म्हणटा की हांव दिवचें तें उदक वेलिंग अप फॉर इटर्नल लायफ, सस्नीक जिविताक उमाळटा तें उदक म्हणून थंयसर जेजून सांगलेलें आमकां उडासाक येता. म्हळ्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत बांय आनी त्या बांयत मेळिल्लें उदक देवाचें विशेश बेसांव दाखयता, प्रत्येक जावन पत्रियर्कांचें. नव्या तेस्तामेंतांत हें जिवीत दिवचें उदक प्रत्येक जावन पवित्रत्म्याक सुचायता. द वर्क ऑफ गॉड एंड द होली स्पिरीट इन क्रिश्चन बॅप्टिजम. पवित्र स्नान घेतलेले मुखांतर एका भावार्थ्याच्या जिवितांत देवाचें काम प्रत्येक जावन पवित्रत्म्या मुखांतर दाखोवच्याक जिवीत सस्नीक जिविताचें उदक म्हूण सांगलेलें आसा. आतां कितें जाता, बापायन खणलेल्यो बांय तो परत्यान खणटा आनी हांगासर कितें जाता, एसेक. एसेक म्हळ्यार अर्थ कितें, डिस्प्यूट म्हणून अर्थ. डिस्प्यूट म्हळ्यार गालटो म्हणून. आनी उपरांत सिट्ना म्हळ्यार ऑपोजिशन. सिट्ना म्हळ्यार विरोध म्हणलो अर्थ आसा.
रेहोबोत म्हळ्यार स्पेस म्हणून अर्थ. ओके, आता मुखार पळया. इसाक थंय तावन बेएरशेबाक गेलो. बेएरशेबाक गेलो म्हळ्यार कसलो अर्थ आसा. हांगसर अबिमालेक आनी अब्राहमा मदें एक ओप्पंद जाल्लो. तूं शांतीन जियेतलोय म्हणून म्हाका भासती म्हणून अबिमालेकान म्हळ्यार अब्रामाच्या कालाच्या अबिमालेकान थंयसर ताचे कडेन एक भास विचारलेली. एक ओप्पंद तांच्या मदें जाल्लो आनी थंयसर अब्रामान एक बांय खणलेली आनी त्या बांयक नांव दिल्लेलें वेल ऑफ द ओथ. एकामेका भास दिल्ल्याची बांय म्हणून नांव दिल्लें आसा. आतां मुखार पळया. 13:24 सर्वेस्पोर ताका दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, हांव तुज्या बापायचो अब्राहमाचो देव. भियेनाका, हांव तुजे सोवे आसा. म्हज्या सेवका अब्राहमाक लागून हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. अब्राहमाक लागून हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तुजी संतत वाडयतलो. इसाकान ते एक वेदी बांदली आनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारलें आनी ताच्या सेवकांनी एक बांय खणूंक थंयसर सुरू केली. ओके, क्लियर आसा तें. हांगसर पयलें अब्रामानी वेदी बांदलेली आनी देवाचें नांव उलो केल्लें. आतां इसाकी एक वेदी बांदता आनी देवाचें नांव उलो करता. मुखार कितें जालें पळया. एक दीस गेरारातावन अबिमालेक आपल्या मंत्री आहुजाता सोवे आनी सेनापती पिकोला सोवे इसाक सरशी आयलो. पळया, हो पिकोला अब्रामाच्या काळारय आसलो. म्हळ्यार आतां सो अबिमालेक त्या कालाच्या अबिमालेकाचो पूत, पूण सेनापती तोच आसा पिकोला. इसाकान तांकां विचारलें, तुमी कित्याक म्हजे सरशी आयल्यात? तुमी म्हजे दुस्मान आनी तुमच्या प्रदेशांतलो म्हाका तुमी भायर घाला. पयलें थंयसर अबिमालेकान म्हणलें, तूं हांगा थावन वच, तूं आमच्याकी ग्रेस्त जालाय, तूं आमच्याकी बलिश्ट जालाय. त्या देखून इसाक म्हणटा, तुमी म्हाका पयलें भायर घाल्लें, आतां कित्याक म्हजे सरशी आयल्यात? तांणी जाप दिली, सर्वेस्पोर तुजे सोवें आसा म्हूण आमी आतां जाणाव. तुजे आनी आमचे मदें एकामेकाक सोपोत दिवन एक करार करूंक जाय म्हूण आमी चिंतलां. जशें आमी तुका कांयच वायट करूंक ना, तशें तूं आमकां वायट करचो नाय. तुका आमी अभिमानान पळयला आनी समाधानान तुका भायर वचोंक सोडला. तूं आतां सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलेलो मनीस. इसाकान तांकां एक जेवण दिलें आनी ते जेवले पियेले. दुसरे दिसा सकाळीं तांणी एकामेकाक सोपोत दिलो. उपरांत इसाकान तांकां तांचे वाटेन धाडलें आनी ते समाधानान पाटी गेले. आतां कितें जाता की म्हळ्यार हो अबिमालेक ताच्या मंत्री आहुजाता आनी सेनापती पिकोला सोवें आयला. कित्याक आयला? इसाका सोवें एक ओप्पंद करूंक. पयलें ताणें ताका धांवडायल्लें, आतां तो ताचे लागीं ओप्पंद करूंक आयला. कित्याक हें यू टर्न? कित्याक म्हळ्यार मुगाळ भोव न्ही भणिनो, भौशा ह्या पिकोलान ह्या अबिमालेकाक म्हळ्यार आतांच्या नव्या रायाक जें कितें ताचो बापाय आसतना घडलां तें सांगलां आसतलें. कितें घडलें? कितें घडलें म्हळ्यार अब्राहम एक देवाचो मनीस, देवाचो आशिर्वाद पडलेलो म्हणून ताका सांगलां आसतलें. आनी त्या दळाच्या रायान कशें अब्राहमा लागीं एक सल्लो केलो आनी त्या मुखांतर कशें अब्राहमान ताचे खातीर मागलें, बंद पडिल्ले गर्भ कशे उक्ते जाले आनी ह्या मुखांतर रायाक कसलें बरेंपण जालें हें ताणें सांगलां आसतलें. त्या देखून ताणें म्हणा आसतलें, ह्या आमी इसाका लागीं झगडून पडच्या की ताचे लागीं एक ओप्पंद करचें बरें. आनी तें आयकून हे सांगाता हांगासर आयल्यात आनी कितें जाता की म्हळ्यार ते ताचे लागीं एक ओप्पंद करतात. झगडून पडच्या की शांतीन समाधानान आसचें बरें म्हूण. आनी मात्र न्ही,
थंयसर देवान अब्रामाक म्हणलें, आय शॅल ब्लेस दोज हू ब्लेस यू. जे कोण तुका आशिर्वाद दितात तांकां हांव आशिर्वाद दितलो. जे कोण तुजे लागीं झगडटात तांकां बरें जावचें ना. आनी आतां खंडीत जावन इजाका लागीं बऱ्यान आसचें बरें म्हूण ते समजतात आनी त्या देखून ते थंयसर एक सल्लो करूंक आयल्यात. आनी उपरांत तांचे लागीं सल्लो जाता, ते जेवतात आनी एकामेकाक भाव म्हणून ते लेखतात. ओके. उपरांत कितें जालें पळया, मुखार वाचया. त्याच दिसा इसाकाच्या सेवकांनी आपले खणलेले बांय विशीं ही खबर दिली, आमकां उदक मेळ्ळां म्हूण. आतां तांणी एक बांय खणल्या आनी त्या बांयंत उदक मेळ्ळां. ताणें ते बांयक शीबा म्हूण नांव दिलें. देखून आज पर्यंत त्या शहराक बेरशेबा म्हूण आपयतात. ओके. आतां मुखार कितें जालें पळया. 40 वर्सां प्रायर एसाव बेएरीचे दुवे जुडिता कडेन आनी हितीत एलोनाचे दुवे बासेमेता कडेन लग्न जालो. हांचे वरवीं इजाकाची आनी रेबेक्काची जिणी कोटसाणेन भरली. आतां पळया, केन्ना इजाक 40 वर्सांचो आसलो, ताणें म्हळ्यार इजाकान केन्ना इजाक 40 वर्सांचो आसलो, ताच्या बापाय अब्राहमान इजाकाक एक बायल सोदुल्ली. त्या विशीं आमी आदल्या क्लासीनी समजून घेतलां. पूण हांगासर इजाकान ताच्या भुरग्यांक काजर करचे विशीं कांय येदोळ चिंतलें ना. एका रितीन इजाकाचें नेग्लिजन्स म्हूण येता, ताका ताच्या भुरग्यां वयर पडून वचोंक ना. दुसऱ्यान एसाव आपणाच्या आवय बापय लागीं विचारिनासतना स्वंत कुशेन तो आतां लग्न जाला. कोणा कडेन? परकी स्त्रिये कडेन. हांगा म्हळां पळया, बेएरीचे दुवे जुडिता कडेन आनी हितीत एलोनाचे दुवे बासेमेता कडेन. त्यो परकी, तांच्या संततीचे न्हय. पयलें आमी पळयलां, एसाव इजाकाक मोगासो आसलो आनी जाकोबो रेबेक्काक मोगाचो आसलो. भुरग्यांक लागून थंयसर तांचे मदें वांटे जाल्ले. पूण आतां ह्या भुरग्याक लागून तांचे थंय एकवट जाता. भुरग्यान केल्ल्या निर्धारा मुखांतर दोगीं आतां कितें जालां, कोटसाणेन भरल्यान. म्हळ्यार जे कितें तांच्या भुरग्यान घेतलेलो निर्धार तांकां खुशी ना. त्या देखून दोगांय दुखेस्त जाल्यान. आतां हे हितीत घर आसा पळया, ते कोण गे म्हळ्यार ते शेम, नोयेचो पूत शेम आसा पळया आनी ताचो पूत कानान. गोतामू दोगांनी मेळून नोयेचें विणगेपण पळयल्लें ताच्या संततीचें. म्हळ्यार देवाचें बेसांव तांचेर नातरलें, बदलाक शिरप तांचेर पडलो. तांच्या संततीचे जावन आसात हे हितीत घर. तांच्या संततींतावन बायलांक हाडिल्ले वरवीं कितें जाता, रेबेक्का तशेंच इजाक दुखेस्त जाल्यान. मुखार कितें जाता तें आमी 20 आनी 7 ह्या अध्यायांत पळयतले. मुखल्या क्लासींत तो अध्याय आमी शिकतले. तुमी वाचून तयार जावचे. एक मागणी आमी करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. मोगळा बापा, तूं आमचो रचनार, आमचो पोसनार, आमचो सांबाळणार. आमचेर जायतीं बेसांवां तुवें ओतल्याय. आत्मीक रितीन आमी अब्रामाच्या संततीचे तुजेर विश्वासचे आनी जे कितें तुवें तांकां बेसांवां दिल्लीं ती आमकांय तूं हर एका दिसा
थोडी दिसत्या रुपार थोडी ना दिसत्या रुपार तूं आमकां दिताय. ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा आमी ह्या बायबल क्लासी खातीर तुका आमी दिनवासता. ह्या क्लासी मुखांतर जायत्यो संगती आमी शिकल्या. प्रत्येक जावन अब्राहाम कशें तुजे उपादेश प्रामाणीकपणान पाळून आयलो आनी ते उपादेश तुवें इजाकाक ताच्या पुताक पाळूंक सांगलें. ताणें त्यो पाळ्ळ्यो आनी हाचे वरवीं तुजें बेसांव दाराळ मापान तांचेर देंवन आयलें. तुजे उपादेश आमकां येदळूच पवित्र पुस्तकांत उगडापे केल्ले आसात. जायते शिकवण ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा. ती पाळचे मुखांतर आमी तुजे कायदे पाळटा. अंतस्करणाच्या ताळ्यान तूं आमचे लागीं उलयताय. थंयसरी तुजी आज्ञा कितें म्हूण आमकां तूं सांगताय. आमच्या मालगडे मुखांतर पवित्र सभेच्या मुखेल्या मुखांतर तूं आमकां शिकयताय. हें सर्व आमी पाळचे मुखांतर तुका विश्वासी आनी प्रामाणीक रावूंक आमकां साध्य जाता. ह्या सर्व देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दितना तुका विश्वासी रावून तुका प्रामाणीक रावून आमची जिणी सारूंक तूं आमकां आशिर्वाद दी आनी अशें आमचें जिवीत तुज्या कृपे देण्यांनी भर. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी भर. आमकां कुडीची मोतीची बरी भलायकी दी. पिडेस्तांक सवकसाय दी. तांची सेवा करतल्यांक सोंसणीकाय तूं दी. अशें आमी सुमेस्तांनी तुज्या बेसांवाचे वारेसदार जावंक आमकां तूं फावो कर. तूं जेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. आमेन. मोगचनो तुमकां सुमेस्तां एक अपुरबायसो दीस हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक मागतां. मुखल्या क्लासींत सांगाता मेळ्ळ्या. उडास दवरा. ह्या दिसांनी आमी हर एका दिसांनी बदलाक 2 दिसांक एक पोटी म्हळ्यार सोमारा, बुधवारा, शुक्रारा 3 दीस मात्र हप्त्यांत बायबल क्लास करता. सोनवारा आयतारा विकेंड रजा उपरांत सोमारा, बुधवारा, शुक्रारा. यूट्यूबार फेसबुकार ती मेळटा. यूट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें चॅनल, फेसबुकार कार्मेल बायबल क्लास म्हणली पेज. तुमी आयका, समजुनी जोडा, हेरांक धाडून दिया. देव बरें करूं. मुखल्या क्लासीन मेळटा. मोग आसो.